आयच्या खबराचित्रात येवकार हांव सुशांत गावस पळयात खबरो विस्तारान। ऊस शेतकऱ्यांचे आंदोलन सरकारान गांभीर्यान घेतली ना जाल्यार हे आंदोलन आनीक खर करपाची तयारी आसा। सांगेचो आमदार प्रसाद गांवकारान शिटकावणी दिल्या। फाटली 4 वर्सां फकत आश्वासनांचेर दवरले, आता कशेच उगी रावचे नात अशें ताचें म्हणणें। सांगेच्या शेतकऱ्यांनी खूप सोसला। मातयेन कोण राबता ताकाच कळटा, धडयेर जो भाटकार रावता ताका कश्टाची जाणवी काय ना अशें प्रसाद गांवकार म्हणटा। आता हाताच्या बोटार मोजपा इतलेच हांगासर शेतकार आयल्यात। हे आंदोलन आनीक वाडतले अशी वेळ सरकारान आमचेर हाडची न्हय अशी शिटकावणी प्रसाद गांवकारान दिल्या। पळयात। हो सपोर्ट तुमकां खबर आसा की आयज पर्यंत संजीवनी साखर कारखाना म्हाका दिसता हांव गेल्या 3 वर्सां जालीं कंटिन्युअस हे विशय पळयता एज अ आमदार म्हणून। शेतकार म्हणून हो पयलींच्याकून विशय आमी पळयता आयिल्ले कडेन आसा। टायम टू टायम जेन्ना जेन्ना हो टायम असो म्हणजे शेतकारांचेर आयिल्ले कडेन आसा, ऊस मारपाचो टायमाचो सरकारान सदांच शेतकारांक गाळ व्हरले कडेन आसा। खंयचें सरकार आसूं पण आयज आमी जे सरकार आसा तें BJP सरकार आसा। पयलीं मनोहर भाई करतालो, तो गेले नंतर डॉक्टर प्रमोद सावंत आयलो। आयज हो जो मोर्चा हांगा आयिल्ले कडेन आसा ते टायम टू टायम सगळे लोकांनी सरकाराक सांगले नंतर कमिटीशी जी आमची संघटना आसली शेतकरी संघटना तिणी खूब फाटी सरकाराक जागयलें, पूण ती योग्य पद्दतीन वागताली काय सरकाराची भितरली वागताली हें बी आजून पर्यंत क्लियर जायना। सो आयज लोकांचेर पाळय आयिल्ले कडेन आसा म्हणून लोकांनी पयर गेल्ली 20 तारखेर आपली एक नवी कमिटी स्थापन केली, जें नांव आसा ऊस उत्पादक संघर्श समिती गोवा। सो हेंच्या अंडर जेन्ना ही कमिटी स्थापन जाली आनी आमी ठरयलें की एक टायम बाउंड दिल्ले कडेन आशिल्लो। हांव टोटली आतां उलयतना हांव एक शेतकरी म्हणून उलयतां। एक टायम बाउंड घालून 10 दिसांचो टायम बाउंड दिल्लो आनी आयज 11व्या दिसाक आमी हांगा बसतले म्हणून सांगलें आनी ते प्रमाणे सगळे शेतकार लोक हांगा आयिल्ले कडेन आसा। आमी ताका सपोर्ट करपाक आयिल्ले कडेन आसा। तुमी पळयलें आसतलें टायम तुमी खूब फाटी पत्रकारान आमकां सपोर्ट केला की ऊसकारांक खंय तरी फुडें व्हरपा जाय, ऊस उत्पादक आसा ते खंय फुडें व्हरपा जाय। आयज जर हे ऊस उत्पादक फुडें व्हरतले जाल्यार तांकां एक्झॅक्टली तेंचें क्रायटेरिया कितें हें आयज पर्यंत सरकारान ठरयलां काय ना हो खूब म्हत्वाचो विशय आसा। एट एवरी टायम असेंब्ली आमी विशय काडलो कडेन आसा की ऊसाची म्हणजे संजीवनी साखर कारखानो हो बंद पडपाक लागला, गेल्ली आतां 3 वर्सां कंटिन्यू जाल्ले कडेन आसा। तो एकदांचो चालू करचो आनी तो चालू करपा खातीर जे मिनिमम कितें बजेट आसा ते मिनिमम बजेटान सरकारान चालू करपाक जाता। आज वेगवेगळे प्रोजेक्ट्स नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट्स आहेत गोवोरमेंटाचे आज गोंया भितर चल्ले कडेन आसा, पूण शेतकारां खातीर विचार करता जाय ते जाल्यार सरकार विचार करना वा खंय तरी आज दिश्टी पडून दिता। आनी म्हणून जेन्ना अशें करून मोर्चा घेवन वतात, गेल्ले फाटी 2 फाटी फॅक्टरी गेले, संजीवनी गेले, दोनी फाटी गेले नंतर ऊस चालू करपाक लायलो, एक फाटी फॅक्टरी चालू करून घेतली, दुसरी वर्साक समजा ऊस लैलाक धाडलो। पूण हें सगळें जेन्ना करता आसतना की सरकारान आपल्या स्वता लॉस कितले जाता हेची केन्ना विचार केलो ना। आनी म्हणून सांगूं सोदता की इतले लॉस करनासतना ह्या शेतकारांक जगोवपाचो पर्याय सरकारा कडेन आसा, पूण सरकार अजून पर्यंत स्थिर जायना। आमी म्हणटा की शेतकरी सुखी जाल्यार बाकी सगळे सुखी म्हणून, पूण खऱ्या अर्थान आतां पळोवपाक गेल्यार शेतकारां इतली दुखी दवरपाची जी प्रयत्न चल्ले कडेन आसा ती म्हाका दिसता खंयच्याय सरकारा कडेन चल्ले कडेन ना। आनी म्हणून आयज ह्या सरकारा भितर हांव हेल्प करता इतलें सांगूं शकता की आमी ह्या सरकारा भितर आज हें ज्यो रास्त मागणी आसा ज्यो लोकांनी आज घातले कडेन आसा 600 रुपयाची काल आतां पेपराचेर आज सकाळ फुडें न्यूज आयिल्ली कडेन आसा की त्यो मागणी पूर्ण जाल्या अशें म्हणून 600 रुपयाचो रेट आशिल्लो। कितले टायम जालो 8 दिसांनी दिता 8 दिसांनी दिता 8 दिसांनी तशेंच उरलें। पर इवन ZP इलेक्शनाका टायमार सुद्दां आमी 8 दिसांनी दिता म्हणून जाल्यार इलेक्शन जालें घेवन गेले तेंचे सादले फुडले विशय फुडें। सो सांगपाची गोश्ट कितें की ह्यो मागणी ज्यो दिल्ली कडेन आसा आतां 3600 रुपया मागणी दिल्ली कडेन आसा। सरकार म्हणटा 3000 रुपये, मागीर 2800, मागीर 2600, मागीर 2400, 2200 अशी सकयल कित्याक पडत येता? ही रेट सकयल कित्याक येता ती समजना आमकां। ती रेट एक तर कॉन्स्टंट किंवा ती वयर चडत वचपाक न्ही, ती सकयल कित्याक देंवता? सकयल देवपाचें कारण खंय तरी आसा। हेजो अर्थ जो की हो संजीवनी साखर कारखानो जो आज बंद पडलो आसा तो कायमचो बंद उडोवपा खातीर हे सगळे प्रयत्न चल्ले कडेन आसा। जेन्ना ही रेट सकयल देवपाक वतली ऑटोमॅटीक शेतकार बेजारतलो, कोण तरी एकटो ऊस सोडटलो, दुसरो ऊस सोडटलो, मागीर 10 जाण सोडटले, मागीर 100 जाण सोडटले, मागीर ऑटोमॅटीक हांगा इंडस्ट्री काबार जाली तेवटेन तुमगे ऊस उत्पादक ना मरे। आतां संजीवनी कोणाक घालपा ती हो प्रश्न मागीर केन्ना तरी 5 वर्सांनी आमकां तोंड मुखार येतलो। सो म्हागे सांगपा वरती की रेट सुद्दां आमकां आतां घातले कडेन आसा 3600 रुपया म्हणून। ती 3600 रुपया मेळपाक जाय कंपल्सरी जो पर्यंत फॅक्टरी चालू जायना तो पर्यंत। सरकारान ती फाल्यां करपाक चालू, फुडले 3 म्हयन्यान फॅक्टरी चालू करपाक जाता इतली गॅरंटी सांगता। आतां हो सिजन ऑलरेडी गेल्ले कडेन आसा, एटलीस्ट फुडली सिजना ती रेडी जावपाक जाता। अशी तीच फॅक्टरी इतली रिवाय करपाक जाता। ह्याच शेतकारान जेन्ना आमचे वाडी भागा भितर मिटींग घेतली तेंचे एक संघटनेचे मनशान म्हाजेर हांवें केल्लें की आमदारान ती चलोवन दाखोवची म्हणून। हांवें 30 दीस कंटिन्युअस काम केल्लें विशय 30 दीस कंटिन्युअस काम महाराष्ट्रा गेलो, कर्नाटका गेलो। फाटली जे कर्नाटकाच्या लोकांचो ऊस येतालो त्या लोकांक सुद्दां अरावंड 49 लाख रुपया अजून लोकांचे दिवपाचे आसा। थंय सुद्दां वचून त्या लोकांक परत रिकवर करून म्हणजे सांगून घेतलें की आमकां परत संजीवनी तुमी ऊस दिवचो म्हणून। त्याच प्रमाणे बाकी प्रमाणे ज्यो एजन्सी आशिल्ल्यो त्या एजन्सी हांगा देंवल्या आमी सकयल। तितूंतले 1-2 एजन्सी बरी एक एजन्सी आमी कामां लायली फुडें। जेन्ना गव्हर्मेंट आमकां जेन्ना हो विशय घेवन गेलो तेन्ना गव्हर्मेंट तेजेर विचार करपाक तयारी करना, म्हणजे हेजो अर्थ तुमकां कितें करपाक जाय न्ही।
आमी एकदम बारीक विशयांतल्यान कशें ती चालू करूं शकता हो विशय आमी गव्हर्मेंटा कडेन घेतलो पूण केन्ना तिणें आयकून प्रयत्न केलो ना उलट दुसरोच विशय काडलो भायर सो ह्यो सगळो जो विशय आसा हो मोठो एक घोळ आसा म्हाजी आमची इतलीच मागणी आसा आमी आज शेतकारांक सगळे जमले कडेन आसा ह्या शेतकारांक जे मूलभूत सुविधा आसा त्यो सुविधा आयज चालू करून दिवपा खातीर गव्हर्मेंटान आयज आमी येवचें पडटलें आनी जर ते येना येता जाल्यार हो विचार आमकां फुडें घेवन वचपाची आमची कॅपेसिटी आसा आनी ती करपाक आमी सक्षम एमएलए तूं खूब खेपे हांगा उसकोणा हेल्पा लागून खूब अशें सोल्युशन काडलें खूब खेपे सीएमा कडेन मेळ्ळें पूण सीएमान एलिगेशन तुमचें दुसरें केलें बट सीएमा करपा मना ना हें अशें दिसता तुमकां ना आयज पर्यंत आमी जावन करपा मना ना हेजेर क्लियर कट कळटा कोणी मागीर कितलेच सांगो तोंडान सांगो की आमी चालू करता शेतकारांनी ऊस लावचो आमी फॅक्टरी चालू करता अरे एक रिटर्न दिया मरे एक सादें सिंगल ड्राफ्ट करा शेतकऱ्यांनी तुमचे मध्ये एक ड्राफ्ट करा गव्हर्मेंटामध्ये जालो विषय सोंपलो त्या रिटर्ना प्रमाणे शेतकार फुडें व्हरतले आनी आयची डिमांड तोच आसा शेतकारांचो एक रिटर्न जो ते तुमी कितें पळय सांगपा सोदता गव्हर्मेंट कितें शेतकारांक सांगपा सोदता कितें पळय तुमी दिवपा सोदता किंवा दिवपा सोदना ते आयज एक रिटर्न दिया न्ही विशय सोंपलो 4 वळीचेर एक ड्राफ्ट करा विशय सोंपलो तेजे पयलीं कडेन कांय नाका पूण ते दिवपाची आज ताकद दवरना ते दिवपाची कॅपेसिटी दवरना प्रत्येक फावटी करता 8 दीस वरां 10 दीस वरां म्हयनो गेलो अशें करून 3 ते 4 वर्सां कितें जाता फॅक्टरी ऑलमोस्ट सगळी गव्हर्मेंट कडेन आसा सो खंय तरी हांव इतलें क्लियर सांगता की गव्हर्मेंट जर हें सिरियस घेतना जाल्यार हें एज्युकेशन सिरियस आसतलें इतलें सांगता एक दुसरी सांगपा आतां हांगा कोरोना केसीस वाडल्या सेकंड फेज आसा आयले म्हणटा काल गोंयांत 40 लाख टुरिस्ट आयले कोणा लागून आयले म्हाका हेजें उत्तर तुमी पयलीं सांगचें पत्रकारांनी 40 लाख टुरिस्ट काल एक दिसाक आयले कोरोना खंय गेलो SOP पळय सांबाळपाची जाल्यार कोरोना गेलो खंय आतां 40 लाख टुरिस्टांक खंय नातले गव्हर्मेंट सरकार सगळ्याक खबर आसना रे सरकार हाजेर कांय करना आमी तरी सुद्दां लोक जे आयल्या ते मिनिमम लोक आयले कडेन सांगा हे सगळे आमी अजून पर्यंत सांबाळटात हे मिनिमम लोक आतां आयले कडेन आसा जर जाय जाल्यार सगळे लोक आमी हाडूंक शकता चडशे जाणटे लोक दिसता ताजेर म्हणटा ना जाणटे तशें आज प्रत्येक लोक हांगा मनीस आयला तो आपल्या पोटा खातीर आयले कडेन आसा हे जाणट्यांनी ते जमनी कसून आपली कितें तरी तयार केले कडेन आसा आज सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव क्लियर सांगूंक सोदता गोंयचे खातीर सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सॅक्रिफायस केला तितले खंयचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आज कोणाक सॅक्रिफायस केले कडेन ना हे क्लियर कट आसा आनी तांकां प्रत्येकाक खबर आसा एक मनीस 3 फावटी घर बांदलो मनीस सांगा स्थानीक घर ते काडले दुसरे कडेन व्हर घातले ते काडले तिसरे कडेन घातले अशे बांदलेले लोक हांगा आसा भितर आसात सो आयुश्यभर घरांत बांदपाक उरलो आपली पोटाची उदरगत किंवा भुरग्यांक खंय जॉबाक लावपाक पावना किंवा खंय तरी वर्तमान करपाक पावना शेतकरी म्हणून जाणटे सुद्दां कोण आयले कडेन आसा तांकां खबर आसा तेंच्यांनी ते केल्ले कडेन आसा मातयाक कोण लयटा ताकाच कळटा दुसऱ्या कोणाक कळपाना धडेर रावता तो भाडकार वेगळो आसता मातयाक कोण लयटा ताका वेगळी कळटा सो ताका लागून हांगा जे कोण लोक आयले ते मिनिमम लोक आयले कडेन आसा सपोज हें वाडोवपाक जाल्यार आमी कितलें वाडोवपाक कांय हरकत ना आनी त्याच बरोबर गोंयचे सबंद शेतकारांक मुद्दम जे उस्कार जे लोक आसा तांकां आज काणकोणचें धरून पेडणे पर्यंत जे उस्कार लोक आसा तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की जर तुमचे ह्यो मागणी मान्य जावपा जाय आज सांगकारांनी फुडाकार घेतले कडेन आसा तुमी बी सगळ्यांनी मेळून आज बरोबर येवचें हांगा काणकोणच्या आनी पेडणे पर्यंत जे कोण उस्कार लोक आसा ते आनी परत एकदां ही नवी कित्याक भाऊसाहेब बांदोडकरांचें एक स्वप्न आशिल्लें ही संजीवनी कितें सांबाळपाचें आज ते संजीवनी बद्दल 12-13 सोड कितें विशय ती चलता आमी सांगूंक शकना काल सुद्दां एक विशय आयकला की संजीवनी साखर कारखाना जमनीचेर आतां खंय नवी लागवड येवपाची आसा गांजा ती जमीन ती लागवडी अंडर हाडपाची काल हांवें कोणा कडच्यान आयकलां खरी खबर ना म्हाका आं ऊस आसा इतली बरी पीक सोडून आतां गांजा कडेन वळटा शेतकार आतां ती म्हणजे दुसरो मार्ग घेता पयशे भरपूर मेळटा म्हणून फाल्यां लोक कितें आयज तूं रोय सगळ्या प्रत्येकान आमच्या प्लॉटांक गांजा रोयलो फाल्यां कितें पोटाक शेवटी कितें जाय गांजा खातले आमी वखदां जाय रे आमी ना म्हणना वखद आसता ती यूज जाता आसतलो पूण तेजो हांगा दुश्परिणाम कितें जातलो हेजे कोण विचार केला फायल मूव केले म्हणटा फायल मूव केले जर विशय काबार जाता आसता न्ही पूण खंय तरी फायल मूव करप हेजें इंटेन्शनूच तें आसना रे इंटेन्शन गव्हर्मेंटाक कितें तरी आसा म्हणून फायल मूव केले कडेन आसा सो एकंदर हो विशय खंय तरी हे आसा हांव इतलें सांगूं सोदता तुमकां की आयज शेतकारां पर्यंत आमी आसा हांव हांगा शेतकार म्हण आयिल्ले कडेन आसा आमदार हो विशय म्हजो वेगळो पूण शेतकार म्हण आमी हांगा आयिल्ले कडेन आसा आनी तेजे प्रमाणे सदांच जो पर्यंत हे विशय मान्य जाना तो पर्यंत आमी आसतले गोवा 365 खातीर सांगेच्यान प्रहर सावड्डेकार परवरीच्या आमदारान फकत पत्रकार परिशद घेवन आरोप केले ते भायर लॉकडावनात आणि ताणें कितें काम केलें आसत जाल्यार ते आपल्याक खबर ना जिल्लो पंचायत वांगडी कार्तिक कुडणेकरान सरळ आरोप केला तशेंच फुडले विधानसभा वेंचणुकीत भाजपाचो उमेदवार वेंचून हाडटले अशें ताचें म्हणणें कोविडाचो टायम येलो कोविडाच्या टायमा खातीर इलेक्शनाक थोडे गॅप पडले कोविडाच्या टायमार आमी इम्युनिटी टॅबलेट बुस्टर जे चमनप्राश भरपूर जे आमचे कार्यकर्ते आसले जे सुकरूच न्हू परवरी जे सगळ्या जाग्यार आमी सुरवात केली कार्यकर्त्यांनी सगळ्याच्या घराघरांत पावून जे कोविडाच्या टायमार जे एसेन्शियल गूड आसले ते पावोवपाचे भरपूर सुकूर पंचायतीन सगळे पंचायतीचे सगळे कार्यकर्त्यांनी आख्खे गोंयभर जे कार्यकर्ते आसले भारतीय जनता पक्षाचे माझे तशें गांवांत तेंच्यांनी जे जे काम आसलें तेंच्यांनी पावोवपाचें काम केलें लोकां पर्यंत दुसरें चितलें काम केलां की कितें हांव पूण आमदारान एक काम व्हडलें काम केलें की प्रेस घेवप
दोन दिसांनी प्रेस घेवप आनी उलोवप की हे जे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आहा, भारतीय जनता पक्ष आहा, परवरी हा मंडळ आहा, जे पंचायत लेवल आमचे लोक आहा, जे भारतीय जनता पक्षा वांगडा जी पंचायत आहा, सुकूर पंचायत, हे फक्त आपल्याच लोकां पुरती कामां करता. जे हे लोक फक्त आपलेच लोक जे सोदून काडटा आनी तांकां ह्युमिलिटी बुस्टर जाचे म्हणून एसेन्शियल गूड तांकां दिता. पूण हे तेणी फक्त लोकांक सांगीत सुटलो प्रेस घेवन, पूण लोक तेच्या तेन्नाय बळी पडोंक ना. भारतीय जनता पक्षान जे प्रत्येक पक्षान त्या टायमार एक मनुष्यपणान, एक मनीसपणान सगळ्या घराघरांत पावपाक जे गरज आहा ते तेन्ना हांव आसलो तेंच्या वांगडा. जे सुकूर पंचायतीचो झेंडो आसता, आयज आमचो भारतीय जनता पक्षाचो झेंडो आहा, भारतीय जनता पक्षाचे जी पंचायत आहा, जे सुकूर पंचायतीचो जेचो झेंडो तेचो झेंडो एसांब्लीचेर अशें हांव सदींच सांगीत येता आनी तुमकां सांगता. आनी म्हाका ठामपणे विश्वास धरता की हेजे फुडें आमी आमचो कॅन्डिडेट जावं आमचो आमदार आमी भारतीय जनता पक्षाचो आमदार आमी गोंय राज्याक दितले, परवरीक दितले आनी एसांब्लीक धाडटले. तूं आसतलो रेसीक? ना, हांव रेसीक ना, पूण हांव जो आमकां भारतीय जनता पक्ष जो आमकां कॅन्डिडेट दितलो त्या पक्षाक हांव रात दीस काम करतलो, जीव तोडून काम करतलो, मनासून काम करतलो. गेल्या फावटी परवरीचो उमेदवार ठरयतना बीजेपीचो कशें कितें वाद जाले ते ऑफ द रेकॉर्ड आमकांय खबर आसा. हे फावटी तुमचो क्लियर एंड कट कॅन्डिडेट कसो आसतलो तो दाव वाद कित्याक करता? आमकां हांवें सांगलां आतांच तुमकां, जो पक्ष आमकां जो कॅन्डिडेट दितलो त्या पक्षाक आमी सगळे ठामपणे उबे रावतले फाटल्यान. आनी आमकां ह्या फाटी आमचो आमदार आमी निवडून हाडटले 100%. तुमकां दिसता की विरोधी पक्षाचे तुमचे कितें बरी फायट दितले म्हणून तातूंत इलेक्शनाक? एसांब्ली इलेक्शन कित्याक आहा? इलेक्शन म्हणजे एक लोकांची मनां जिखपाची गेम. आमी सुरवात केल्या लोकांची मनां जिखपाची. कितपर लोक आमकां साथ दिता आनी पक्ष आमच्या वांगडा म्हणजे पक्ष आमकां कितलो हेल्प करता आनी पक्षा खातीर जो कॅन्डिडेट दितलो तो आमी जिखपाचें काम कशें कितें करतले ते. कोरोना महामारीक लागून अंदू शांतादुर्गा फातर्पेकरेन तशेंच शांतादुर्गा कुंकळकरेन देवीची जात्रा एकदम साद्या पद्दतीन मनयतले. शांतादुर्गा फातर्पेकरणीची जात्रा 14 ते 18 जानेवारी मजगती जातली, जाल्यार 18 जानेवारीच्यान कुंकळकरणीचे जात्रेक सुरवात जातली. फातर्पेकरणीचे जात्रेक रथ ओडचे नात असो निर्णय देवस्थानाच्या महाजनांनी घेतलो, जाल्यार कुंकळकरणीच्या रथाविशीं अजून निर्णय जावंक ना. खाजे, चणे आनी फुलकारांक सोडून हेर बाकीच्यांक दुकानां घालपाक दिवचे नात असो निर्णय लेगीत महाजन आनी वांगड्यांनी घेतलो. आमची 14 तारखेक पळय जनरल बॉडी मिटींग जाली आनी ते मिटिंगेक आमी अशें ठरयला की कोरोना काळा खातीर ह्या फावटी जात्रा आपली सादारण सिंपल जातली. सो फक्त रथ बी कांय आसपाना आमच्या ह्या वर्साक. ओन्ली पालखी काडटले आमी आनी फेरविरी लावपाना. जे एक 2-3 आमचे रेगुलर हेजे खाज्याचे मांड आहा ते आसतले आनी आमची रेगुलर फुलकारां बाकीच्या शिवाय कांयच फेरी आसपाना. दुसऱ्यांचे लोक आमी रिक्वेस्ट केला लोकांक गर्दी करची न्हू कोणी लोकांनी, बट जे कोण येतले तांकां आमी सिस्टमॅटीक मास्क सॅनिटायझर घालून एंट्री टायम एक 20 ते 25 लोक घेवपाक शकता. कित्याक आमचो जागा पळय तेतून 200-300 जाता, बट गर्दी न जावची हें प्रत्येक कोणाक एक 20 ते 25 लोक घेतले आमी. रथ ओडटलो जाल्यार ताका भरपूर लोकांची गरज आसता. तेजे खातीर लोक जर चड जाले जाल्यार गर्दी जातली. गर्दी जाली म्हणल्यार आमी कोविड-19 आव्हान दिता अशें जातलें. सो तेजे खातीर हेजे मुखार आमी जात्रा मोठ्यांतली मोठी करता. ह्या खातीर ह्या वर्साक कोरोनाच्या काळाक लक्षांत धरून आमी कमीत कमी जी वार्षिक जात्रा आसा ती आमची 18 जानेवारी स्टार्ट जाता, 18 ते 23 तारखेर. ही जात्रा ह्या फाटी आमी कमीच मर्यादीत स्वरुपान करपाची ठरयला. तशी आमची गव्हर्मेंटाची गायडलायन्स फॉलो करून कंपल्सरी जे मास्क आहा ते कंपल्सरी आसतले. आमी भायर सॅनिटायज दवरले आसतले, सगळे सॅनिटायज करून देवळां वयतले वचपाचे सगळे लोकांनी. आनी आमचे जे कोण आसतले व्हॉलंटियर्स तांकां सगळ्यांक ते सांगते सगळ्यांक फॉलो करचें आनी आमी कमी स्वरुपान लोकांक धाडटले भितर. ती मिटींग जाली आसा जनरल बॉडी जाल्या, प्लस आमी 4 कमिटी प्लस 12 गांवकार सगळे बसून आमी जात्री कशी करपाची सगळें ठरयलेलें आसा. वर्ष पद्दती प्रमाणे आमची जात्रा जातली. सोशल डिस्टन्स मेंटेन करून करतले आमी. आनी जी पारंपारीक आमची जी फेरी पयली आसताली तेच खाजेकार
ते फुलकार आनी आमचे चणेकार तांकांच घेवन जात्रा ह्या फाटी करपाचें थरयलां आमी. जी वर्सां जी स्टॉल येताली ती ह्या फाटी आसपाची न्हय. आनी सगळें हांव एक आव्हान करतां, विनंती करतां की कोणें येवन हिंगा स्टॉल घालपाची विचार करचो न्हू ह्या वर्साक. भाविकांक खबर आसा फातर्पेच्यान शांतादुर्गे कुंकळकाची जात्रा ही प्रसिद्ध जात्रा म्हणून. आनी ह्या भावनेन कारवार पतान ते पेडणे पतानसान लोक भरपूर प्रमाणे ह्या भक्तभावान ह्या देवीची भेट घेवपाक येतात. पण ह्या वर्साक मातशें आमकां कठीण परिस्थिती आयला. कोरोनाचें दुयेंस वाडिल्ल्यान प्रत्येक जाण आपले डिस्टन्स घेवन थंय दीस सारतात आनी सगळ्यांचे व्हडली संकट आयला. तरी आसतना ही शांतादुर्गे कुंकळकाणीची जात्रा आमी करपाचें ठरयलां. कमिटी वांगड्यांनी आनी बाराय गांवकारांनी एकट्यान जावन आमी ती जात्रा करतलेच. पूण ती आमी सादारण स्वरुपान करूं सोदतले. जे मांडाची गर्दी आसताली ती गर्दी आसचिना. 2-3 चायची दुकानां आनी 7-8 खाज्याच्या मानच हांगा ह्या वर्सा आसतले. तेन्ना भाविकांक उलो मारता, तुमी आस्थिंगसान लागून तुमी प्रार्थना केली जायत तुमकां शांतादुर्गा पावतली. तेन्ना गर्दी करनासतना ही जात्रा बरे भाशेन 5 दीस करपाक आमकां देवी शक्ती दितली, आरोग्य दितली अशें हांव विनंती करतां. आनी तुमी भाविकांनी जात तशें ह्या वर्साक जात्रेक येवप ना येवप ते तुमचेर आसा, ते तुमी पळोवन घेवचें. आनी सगळ्यांक देवीच्या नांवान सगळ्यांक मागणी करता तुमचें आयुश्य बरें जावचें आनी तुमकां सगळे तुमचे विचार पुरी जावचे हे देवी लागीं हांव मागणी करतां. गोवा 365 खातीर फातर्पेच्यान रमेश नायक रावत. आंतोनियो जोकिम सिमोईस, मान्युएल फ्रांसिस्को झेवियर फर्नांडीस, जोकिम फर्नांडीस, रोझारियो ई बोथेलो, मारियानो लॉरेन्सो फर्नांडीस हांकां जीवन गौरव तियात्र पुरस्कार, जाल्यार वेलेन्सी कार्मेलीन डिसोजा आनी रिचर्ड कुलासो ह्या तरणाट्या तियात्र कलाकारांचोय भोवमान घडोवन हाडलो. त्या भुरग्याक एक देवान रचता आसतना बरे बुद्धीन बरे तकलेन ताका रचलो. आयज सायडना फुडें पूण देवान ताका दुसरे वाटेन मुखार वयलो. आनी आयज हांव आभारी तियात्र एकाडेमीचे आज प्रेसिडेंट आनी ताचे वांगडी तुमी ताजो सत्कार केला, एक बरी वस्त. दुसरो म्हणल्यार मान्युएल फ्रांसिस्क शाबेर फर्नांडीस हो एक बरो बऱ्यांतलो पॉलिटिशियन. जाक्षिकाराचेर बरयलो तो म्हाका आसा. आनीक तेन्ना जाक्षिकेत तो चिकलो आनी तो वाल्लो पूण ताणें खूब मतां काडली. बरो वार केला तियात्रांत. तुका शाबास. आमचो जोकिम फर्नांडीस जॅक दे वास्को त्या भुरग्याक हांव खूबसो वखदां म्हणजे शी जायत फाटी येवपी तो आनी बरो मनीस. तुकाय म्हजी शाबासकी. त्याच भाशेन रोझारियो ही बोतेलो तो अजून स्ट्रॉंग आहा आनी खूब त्यात नाचतलो तो आनी खूब त्यात नाचचे. आमचे गांवचो मारियानो लॉरेन्स फर्नांडीस हेणें तियात्र बरयला, नाचला आनी बरें वाजयलां. वर्सा रोझार रॉड्रिग्साचे खुबशे तियात्र ताणें वाजयल्या. तुकाय म्हजे परबी. आतां हितून वेलेन्सी कार्मेलीन डिसोजा ताका हांवें पयलां जॅकोबाचे तियात्रांत खूब फाटी बरें खबर आसा. अजून खबर ना. केन्ना चेंज जाता तें म्हाका खबर आसना. बरें काम करता. काम तशेंच दवरचें परबी. आतां बाटली सोऱ्याची तिकेट मोरणाची विचारान तियात्र आपल्याचोच बरोवन वयलो आनी तो तियात्र बरोवन तेणें स्वर सोडलो. हांव वाजलो.
आज त्याचा उगडास केला बाब मिनीन आनी तुमी वालोर ह्या उगडासाचेर तरी तुवें सोरो सोडून बरें बरें तियात्र करूची हीच म्हणजे मागणें त्याची आमकां जाय. बाबडालो आमचो पयलो तियात्र एकेडमिकाचो प्रेसिडेंट तोमासीन म्हाका आयकला हांगासर तोमासीन आहा हांगासर ताणें खूब काम केलें. ताज्या हाडल्यान म्हणटा जाकोब आगेर जालो तुगेलो तो लंडन गेला गेला अगुस्तीन आनी हांव जाला मिनी ही तियात्र एकेडमीक कोंकणी तियात्र एकेडमीक जावन मातशें आमकां आलाशीर उरला म्हाका तुका. कित्याक हे भाशेक लागून 2 लाख लोक एकठांय करपी हांव पणजे 7 जाण भाव आमचे गेले पण आमी मागताले कितें रोमन स्क्रिप्ट त्या मनशांक बारीक समाज वयर सरपाक नाका आशिल्लो. रोमन स्क्रिप्ट तरी जाल्ली जाल्यार इंग्लीश शिकपाक सारकें इजी आसतालें. ते आल्फाबेट इंग्लिशीची आनी रोमन स्क्रिप्टीची सेम ताका लागून तेमी एक थिंगा लायन माली आनी देवनागरी केली. पण तरी आसतना झगडून जी आज कोंकणी तियात्र एकेडमीक दवरली म्हणून आयज ही आमी फंक्शनां पळयता. आयज तियात्र आनी आमची इगोर्जो पाद्री भाव जरी तरी कोंकणी तरी मिसां सांगना कोंकणी तरी तियात्र बरयना तुमी तरी येयना जाल्यार कोंकणी रोमन स्क्रिप्ट आमची नाच जावपाची. हांव वालोर दिता आर्ट कल्चर मिनिस्टराक बाब गावडेक तसो प्रेजेंट चीफ मिनिस्टर हेमी आडकुळ्यान आसतना कसल्याच कामाक ते तेंको दिता. जायत्या जाणांच्यो आडकुळे आसता पूण हेका आडकोळी येना बरो तेंको दिता आनी हो तेंको दिवपाकूच जाय आनी ही आमची भास आमी मुखार व्हरपाक जाय. हे आमचे भाशेक लागून पळय एक एक मनशान कितें केलां म्हज्या जिवितांत आज तरी हांव तुमच्या मुखार आहा जाल्यार तेन्ना म्हाका शूट एंड सायट ऑर्डर काडली. हे भाशेक लागून आमी झगडटा पळय तेन्ना पयली NSA हांगासर इम्प्लिमेंट केल्ली पयल्या चीफ मिनिस्टर राणेन आनी पयली NSA म्हणजे संपलेल्या भावाक CR बालमाक लायल्ली. राम जेठमलानी अर्थ पडलो आनी सोडलो. तेन्ना एकूच हॉटेल रामादार आसलें हॉटेलांत आसा तेन्ना 5000 मायज पुलीस मिलिटरी नेव्ही सावथाक घातली. 10 दीस सावथ गोवा एक सायकल व्हरपाक मेळनासलें रस्ते बंद थोड्यांक खबर आसपाचें. म्हज्या घरा कडेन एक एक दोल्ला कडेन 6 जाणां पुलीस. जो बूक येता तेन्ना तुमकां कळटलें हे कोंकणीक लागून कितें हांवें केलां कितें हांवें भोगलां सांगता जाल्यार 5 दीस इतले. हो जल्माचो दीस सर लुकाजीन रिबेरो आमी संभ्रम करतात कित्याक ताणें हे तियात्र इतिहासीक पयलें पावल मारलें आनी ताकाच लागून आमी ताच्या फाटल्यान ताचो रस्तो धरलो. आयज हांगासर आमी म्हालगोडे तियात्रिसाचो भोवमान करतात लायफ टायम कॉन्ट्रिब्युशन तियात्र एवॉर्ड नॉन कमर्शियल. ते जावन आसात आंतोनियो जोकी सिमोइस, मानुएल फ्रांसिस जेवियर फेर्नांडीस, जोकी फेर्नांडीस जॅक दे वास्तू, रोजारियो ई बोटेलो आणि मारियन लॉरेन्स फेर्नांडीस. तेच परी यंग अचिव्हर्स एवॉर्ड आमकां फावो जातात. वेलेन्सी कार्मेलिन डिसोजा वेलेन्सी ते कलंगूट आणि रिचार्ड क्लासो कॉमेडियन. हांकां हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक
हो येवट ताका फावो जाता आनी आयचे हे सोबेत हाजीर जालेले आसात आमचो चीफ गेस्ट बाब चेचिल आलेमांव, तेच परी गेस्ट ऑफ ऑनर प्रिन्स जाकोब, आमचो मेंबर सेक्रेटरी सिजर डिमेलो आणि व्हायस प्रेसिडेंट बाब मारिओ मेनेजिस. म्हज्या मोगाच्या लोक, आयचो दीस सगळ्यांक खोशेचो जावन आसा आनी खुशालकायेन तुमी रेगनाचे ही पळय म्युजिकल शोची कांतार आयकल्यात एकदम बरी जाल्यात आनी फुडेंय ती बरी आसतली म्हणून तुमी सजमोन हांगासर रावचे आनी कोणाच उठचे न्हय. एवड दिल्या उपरांत सगळ्यांनी तुमी उठोवंक जाता. लास्ट आमची स्पीच आसतली आमच्या चीफ गेस्टाची आनी उपरांत तुमी बरे भाशेन आयल्यात तशी घरा वचूंक जाता. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान शामचारे. आनी आयचे खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोगाचो.